नमस्कार. रेस्टलेस गोवा अस्वस्थ गोंयकार ह्या आमच्या खाशेल्या माळेन भितर आमी गोंयच्या वेगवेगळ्या घटकां कडेन उलयतात. गोंयांत जी आयज परिस्थिती उद्भवल्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी, मागीर ते राजकारण आसूं, समाजकारण आसूं, अर्थकारण आसूं किंवा आनी कितें आसूं, ताचेर आमी हो खास करून एपिसोड करतात आनी लोकांची मतां जाणून घेतात. अशेच पद्दतीन आयज आमी भासाभास करपा खातीर आयल्यात मडगांवां आनी आमच्या बरोबर आयज नामनेचे अशे मानेस्त आसात जे सगळ्या क्षेत्रांनी तांणी खूब जाणी वावर केला. जावं मागीर ते राजकारणूय आसूं, समाजकारण आसूं, चळवळी आसूं, अशा पत्रकारिता आसूं, ह्या सगळ्या क्षेत्रांनी तांणी मोठो वावर केला अशें ॲडवोकेट उदय भेंब्रे सर आमच्या बरोबर आसा. सर, तुमकां येवकार. नमस्कार. हांवें जशें इंट्रोडक्शनान सांगलें, अस्वस्थ रेस्टलेस गोवा अस्वस्थ गोंयकार असो आमी हो संवाद आमी सादतात आनी त्या खाला आमी तुमचे कडेन आयज उलोवपाक येयले. म्हाका पयलें विचारपाक जाय, तुमी आसात खऱ्यांनीच अस्वस्थ जें कितें चल्लां तें पळोवन? खूब अस्वस्थ आसा आनीक तें अस्वस्थपण पुरायेन व्यक्त जाता अशें म्हाका दिसना. कारण तें व्यक्त करतलो जाल्यार वेळ दिवंक जाय, बरोवंक जाय, उलोवंक जाय. हांव म्हजे पद्दतीन म्हजे शक्ती भितर जितलें जाता तितलें करता. पूण अस्वस्थपण आसा आनी चड वायट गजाल म्हणजे तें वाडत वता. ताका लागून खुबशे प्रश्न निर्माण जावपाची भंय आमचे मुखार आज आसा. बरोबर. आमी ओदय उलयतना कांय विशयांचो एक उल्लेख केल्लो. एक म्हणजे गोंयान भितर सद्याक मोठ्या प्रमाणांत धार्मीक तेडीचें एक वातावरण दिसता. पयलीं अशें नासलें, म्हणजे आमच्याय भुरगेपणान आमी अशें केन्ना इतलें पळोवन नाशिल्लें. बट आयज आमी जर पळयत जाल्यार कोण बरोबर कोण चूक हो वेगळो विशय, मात जी परिस्थिती उद्भवता ती खंय तरी चुकीचें हें दिता. सामकें खरें. तुमी हाजेर अभ्यास कसो कितें? म्हाका अशें दिसता की हें अशें घडपाक कारण जालां किंवा सुरवात जाल्या ती भारतीय जनता पार्टी सत्तेर येवंक लागतकच. केंद्रांत म्हणुया किंवा राज्यांनी, आमच्या राज्यांत. हाचें कारण कितें तर मुळांत ही संस्था, ज्या मुखेल संस्थेचो वांटो RSS राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, ताचेंच मुख्य धोरण आसा हे भारत हें हिंदू राष्ट्र करपाचें, म्हणजे धर्माधिश्ठीत राज्य करपाचें. म्हणटकच धर्म हो तांचे नदरेन खूब म्हत्वाचो जाता. दुसरी गजाल, भारतीय जनता पार्टीच्या संबंदान, म्हणजे हांव मुद्दम तें नांव कित्याक घेता, दुसरी पार्टी आनी ही पार्टी वेगळी कशी हें दाखोवपाक. ही पार्टी 5 वर्सां इलेक्शन मोडांत आसता आनी ताका लागून तांचो राजकारबारा कडेन पुराय आडनदर जाता. म्हणजे ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी राज्य कारभाराचेर लक्ष दिवंक जाय तें जायना. दिवंक जायना तांच्यांनी, कित्याक तांचो हावेसूच असो आसता की आतां जे कोण सत्तेर आयले, सत्तेर येतकच आपल्याक जें बऱ्याक पडटा तें केलें आनी परत रोखडेंच दुसरे वेंचणुकेची तयारेक लागले. आनी तुमी जो प्रश्न विचारलो पळय तो सारको ह्या विशया कडेन जोडिल्लो आसा. म्हणजे फाटलीं कांय वर्सां हांव म्हजे पद्दतीन अभ्यास करतां आनी दिसून आयलें तें अशें की कांय शक्ती आपलें रूप भायर दाखयनात, फाटल्यान आसतात त्यो. आनी वेंचणूक जशी लागीं पावली कांय म्हयने पयलीं ते एक वातावरण निर्माण करूंक लागतात आनी तें वातावरण धर्मकोल्लाचेर आदारिल्लें. म्हणजे जाका लागून लोकां भितर दोशी जावच्यो, लोकां भितर एक फूट पडची आनी त्या फुटीचो लाभ हो राजकीय दृश्टीन BJPक मेळचो. हें उत्तर भारतांत चड लक्षांत येता. गोंयांतूय तो प्रयत्न जाता, पूण गोंयच्यो आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज अश्यो आसात की जाका लागून तांकां तितली ताजी एडवांटेज मेळना, तितलें पोलरायझेशन जायना, जावंक पावना. आतां उत्तर प्रदेशांत तांची भाशा कितें आसता, 80 विरुद्ध 20, म्हणजे हिंदू
विरुद्ध अल्पसंख्याक. मुसलमान अल्पसंख्याक. हय. गोंयांतय तशें म्हणूं येतालें की 75 वर्सस 25 बरोबर. किंवा 70 वर्सस 30 अशें म्हणून येतालें. पूण तशें म्हळें तरी ताजो राजकीय लाभ मेळूंक शकना अशे तरेच्यो आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसात. हय. आनी त्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळ्ळे बगर सरकार घडना हाची जाणीव तांकां आसा. पूण हाची जाणीव जरी आसली तरी ही जी रीत तांची चलत आयल्या ती ते वापरतात. आनी आज आमकां तें दिसून येता. कांय ते फाटी साश्टींत हांगा दवरले म्हणटकच संभाजी भिडेक आपयलो. मागीर प्रमोद मुतालीक ज्याचेर पर्रीकार सरकारान बंदी घाल्ली ताकाय गोंयांत येवंक दिलो. आनी आतां पयर तो गौतम खट्टर आयलो. म्हणजे हाजे फाटली भुमिका अशी दिसता की देशांतले जे कट्टे धर्मकोल्ले लोक आसात जे बेजबाबदारपणान उलयतात आनी आपूण उलयता ताजो परिणाम कितें जाता हाजी इल्ली पर्वा करनात अशा लोकांक मुद्दम आपोवन हाडून तांचे तोंडांतल्यान हें धर्मकोल्ल पातळावप. आनी हें धर्मकोल्ल पातळायतकच जें पोलरायजेशन तांकां जाय अपेक्षीत आसता हय वेंचणुके खातीर तें निर्माण जातलें अशी तांची तयारी आनी ताजेर मागीर ते एन्कॅश करूंक सोदतात. ओके. सो तुमचो थेट हें आसा ठपको आसा हें जें हांगासर धार्मीक तेड जाता ताका जबाबदार हें भारतीय जनता पक्ष आसा. हय. हें मत तुमी स्पश्टपणान मांडलें. भारतीय जनता पार्टी एकलीच न्ही. हांवें म्हणलें तशें कांय संस्था आपलें रूप दाखयनात पूण हाजे फाटल्यान RSSय आसा. RSSय आसा. RSS आनी RSSच्यो सगळ्योच संघटना म्हणजे रायट विंग म्हणटा तुमी. हय. RSS, विश्व हिंदू परिशद, BJP आनी बजरंग दल ह्यो मुखेल संस्था. मागीर ते वेगळी वेगळी नांव घेवन ल्हान ल्हान गट करतात ती गजाल वेगळी. सो तुमी म्हणटा की हें प्लॅन पद्दतशीरपणान चल्लां. पद्दतीन चलता. बरें. म्हाका आतां हाजेर तुमकां दुसरो कावंटर प्रश्न विचारपाक जाय सर की तुमी एका तेंपार काँग्रेसी कडेन संबंदीत आशिल्ले. काँग्रेसीचे तुमी आमदार आशिल्ले. ना आमदार न्ही. आमदार हो पक्ष आशिल्लो. अपक्ष आशिल्ले. पूण आमदार जातकच मागीर हांव काँग्रेस पक्षाचो वांगडी जालो. सो म्हाका सांगा हें जर आमी रोखतले हय एका पक्षाचें आमी प्रोपोगेंडा म्हणया तांचो अजेंडा म्हणया जाल्यार ताच्या विरुद्ध विचारसरणीचो जो पक्ष आसता तो खंय तरी घटायेन ताच्या आड उबो रावपाक जाय. ताणें तांचो अजेंडा आसा तो लोकां मदीं सांगपाक जाय की बाबा हें अशें चल्लां किंवा तांची विचारधारा प्रबळपणान समाजान मांडपाक जाय. थंय कमी पडटा काँग्रेस पक्ष. इल्लोसो कमी पडटा. आनी फक्त काँग्रेस पक्ष म्हणचो ना हांव. जे पक्ष सेक्युलर म्हणटात स्वताक किंवा सेक्युलर आसात अशें धरया बेनिफीट ऑफ डावट दिवन ते लोक हो डेंजर सारको समजून घेनात आनी तांकां तो समजायलो तरी ताजेर जो उपाय करपाचो ते उपाय करपाकय ते कमी पडटात. देखीक फाटले वेंचणुकेंत पळयलें ना आमी की फुटून गेलीं मतां आनी म्हणून भाजपाक सरकार करणें शक्य जालें. बरोबर. म्हणटकच मतां एकठांय हाडप हो हाजेर एक उपाय न्ही सादो उपाय आशिल्लो. आनी म्हाका याद आसा त्या वेळार आमी दाखोवन दिल्लें की पळयात अमके कॉन्स्टिट्युएन्सीत अमूक मतां फुटलीं म्हणून हें घडलें अमके कडेन अमकें घडलें म्हणून हें घडलें. हें जर घडूंक दिना आशिल्लें जाल्यार BJPक मेजॉरिटी मेळची नाशिल्ली. हें दाखोवन दिल्लें आंकड्यांनी. ही जी समजणी जाय किंवा ही समजणी येवपाक जी मॅच्युरिटी जाय पॉलिटिकल मॅच्युरिटी ती ह्या पक्षां कडेन कमी आसा अशें म्हाका दिसता. आतां काँग्रेसीचें नांव तुमी घेतलें तें एक दृश्टीन बरोबर कित्याक ह्या सगळ्या पक्षां मदीं मोठी परंपरा आशिल्लो आनी सादारण गोंयभर प्रेजेन्स आशिल्लो पक्ष म्हणटा तो काँग्रेस पक्ष. म्हणटा ताजी जबाबदारी वाडटा. आजय बी विधानसभेत चड आमदार आसात ते तांचे ते विरोधी पक्षां थोडे आसूं विरोधी पक्षां मदीं. बरोबर. म्हणटकीर हें लक्षांत घेतल्यार काँग्रेस पक्षान ही जबाबदारी वळखूंक जाय आनी हांवें मत ह्या विशयाचेर मत मांडलां. आनी तें मत अशें की सगळ्या सेक्युलर पक्षांनी किंवा जे पक्ष निदान विधानसभेंत विरोधी पंगडाक बसतात ते 4 आसात.
ह्या चारय जाणांनी एकठांय येवपाची गरज आसा हं, आनी तें करपाक फुडाकार काँग्रेस पक्षान घेवंक जाय हें मत हांवें जाहीर रितीन मांडिल्लें आसा. हय जशें तुमी म्हणटा तशें ह्या विचाराचे लोकांचे सगळ्यांचें मत हेंच आसा की सगळ्यांनी एकठांय येवंक जाय. बरोबर. मात तशें जाल्लें दिश्टी पडना. घडना हें हाका लागून भारतीय जनता पक्ष वो खंय तरी ताजो फायदो तांकां जाता घेता. हें सगळ्यांक आतां खबर आसा. हें खबर. मात हाजेर उपाय कितें तुमकां कितें दिसता? ही आतां ही वेंचणूक आतां 27 लागीं पावली हय तरी हांची तोंडां 4 जाणांची 4 कडेन आसा. अजून ना परत मतांचें विभाजन खरें. परत हे सगळे घटक खरें. आनी परत खरें. जर तोच खरें. पक्ष सत्तेर आयलो खरें. जाल्यार मागीर लोकांनी करप कितें? खरें खरें हें भंय आमचे मुखार आसा. आनीक एक प्रयत्न हांव आनी म्हजे कांय इश्ट हं, करीत आयल्या हं, की हें अशें घडचें न्हय. हं, ह्या खातीर ह्या चारय पक्षांनी एकठांय येवचें. हं, आतां कितें आसता राजकारण म्हळें की प्रत्येक पक्षाचो आपलो म्हणून एक स्वार्थ आसता. बरोबर. तो समजूं येता. हय पूण स्वार्थ आसलो तरी जर तुमकां गोंयचें बरें जाल्लें जाय हय जाल्यार खंय तरी थोडोसो त्याग करपाची तयारी दवरूंक जाय. एडजस्टमेंट म्हणटा. म्हणजे एडजस्टमेंट म्हणया दिवाण घेवाण म्हणया हय. कितें म्हण शब्द वापरया ताका हय पूण तितलो एडजस्टमेंट करपाची तयारी प्रत्येकाची आसूंक जाय. बरोबर आनी ती जर आसली जाल्यार हें सहज घडणें शक्य आसा. आसा. म्हजे परीन आनी म्हजे कांय इश्टांचे परीन समविचारी लोक बरोबर आमी हो प्रयत्न करतात. करता. आतां तुवें म्हणटा तशें हाका यश येतलें काय कितें हय हो प्रश्न उरताच. हय बरोबर. आनी तो खंय उरता तर पॉलिटिकल मॅच्युरिटी ह्या लोकांक आयल्या काय कितें हं, फाटल्या अनुभवांतल्यान शाणपण आयलां काय कितें बरोबर. तें आयलां जाल्यार घडये हें अशें घडून येत. हं, तें जर येवंक ना हं, जाल्यार आमी करतात ते प्रयत्न निर्फळ जातले अशी एक भिरांत दिसता. आसा आसा आसा. काँग्रेस सोडून तुमकां दिसता कितें पर्याय? बाबा चल काँग्रेस आपली जर कित्याक काँग्रेसीचें कल्चर तुमकां खबर आसा कशें तें हय, खंयच्यान चलता कितें चलता. हय ह्याच मुद्दे वयल्यान मातशें डायवर्ट जावन म्हाका तुमकां विचारपाक जाय की प्रादेशीक पक्षांची भुमिका किंवा तांचो अस्तित्व गोंयांत कितलें आसा किंवा तो आयज आमी तमिळनाडून पळयता हय एक वेगळोच राजकीय उदय थंय जालो प्रादेशीक पक्षाचो. गोंयच्या प्रादेशीक पक्षांचेर जर आमी पळयत गोवा फॉरवर्ड आसा MG आसा आनी आतां RG म्हणून आसा. हय हय सो हांचे जावं शकता कितें असो एक नवो पर्याय गोंयांत भितर जो तमिळनाडून जालें तशें? म्हाका दिसता की हें घडणें अशक्य शब्द वापरचो न्हय म्हणटात कांय जगात अशक्य कांय ना म्हणून पूण खूब कठीण बरोबर. खूब कठीण कारण गोंयभर हय. किंवा काँग्रेसी इतली शक्ती आशिल्लो दुसरो पक्ष दिश्टी पडना. बरोबर. आसात पक्ष पूण खूब लिमिटेड अस्तित्व आसा. वाठारांत तांकां अस्तित्व अस्तित्व किंवा शक्ती आसा. बरोबर. आतां तुमी तामिळनाडू कडेन तुळो केली हय हय थंय एक मोठो फरक आसा आमी आनी ते. हय हय तामिळनाडूचे लोक हय कशें म्हणून कळना हय पूण ते सिनेमा क्षेत्रांतल्या नटांचे बाबतींत इतले भक्त असतात बरोबर अंधभक्त असतात बरोबर की ताजे मुखार तांकां दुसरो कोण नाका दिसता. नाका दिसता. बरोबर. आनी म्हणून हो येदो मोठो बदल थंय केवळ 2 वर्सांची पार्टी पार्टी. करूं शकली बरोबर. जें म्हजे दृश्टीन गोंयांत शक्य ना. गोंयांतूच न्ही घडये खंयच खंय शक्य ना. दुसरे कडेन शक्य जावचें ना. बरोबर. सो तुमी म्हणटा की प्रादेशीक पक्ष जशें तामिळनाडून चित्र जालें तशें गोंयांत जावप भोव थंयची कठीण. परिस्थिती सामकीच वेगळी कारण कितें आसा जी सत्तेंत आशिल्ली द्रमुक हय ती कांय दुबळी किंवा ल्हान पार्टी नाशिल्ली. बरोबर. तिका एक व्हडली परंपरा आसा. बरोबर. तिका निखळावन केवळ 2 वर्सां भितर जाचें व्हडलेशें नांव ना लिडर म्हणून पॉलिटिकल लिडर म्हणून ताणें सट करून इतले हे मेळोवप इतले जागे मेळोवप बरोबर लागीं भोवमता कडेन म्हणटा तें एक शक्य आमच्या देशांतल्या राजकारणांतलें एक मोठें अजाप आनी हें फक्त तामिळनाडून घडपाक शकता. सर आतां जेन्ना आमी म्हणटा की समाजान अश्यो जेन्ना परिस्थिती उद्भवता तेन्ना कांय घटकांनी आपली भुमिका ही प्रखरपणान आनी जी कितें बरोबर आसा ती मांडपाची गरज आसा. मागीर तातूंत पत्रकार आयले तें जालेंच. दुसरो घटक म्हत्वाचो आसा तो म्हणजे साहित्यीक.
साहित्यिकांकडे आमी आनी आमचो गोंयचो इतिहासूय आसा, साहित्यिकांनी जायत्यो चळवळी केल्यो, खात्री सत्ता तातूंतल्यान परिवर्तन जालें, खात्री सगळें जालें. खात्री तुम्ही ताचें एक जिते जागतें उदाहरण आसा, ज्वलंत उदाहरण. खात्री ह्या साहित्यिकांची ह्या सगळ्या बाबतींतली भुमिका हय तुम्ही कशें पळयतात? बाबा ज्या पद्दतीन साहित्यिकांनी बरोवपा जाय, हय व्यक्त जावपा जाय, हय तशें जाता काय आयज आमी साहित्यीक हे खंयच्या आमिशांक बळी पडल्या, काय फायदो पळोवपा लागल्या, काय आनी कितें जालां? हांव तुमच्या ह्या प्रश्नाक साहित्यिकां बरोबरच संस्थांकय जोडटा, कारण दोगांची परिस्थिती जवळ जवळ तशीच आसा. आनीक तुमी म्हणटात तें खरें कितें की साहित्यिकां कडल्यान हय, किंवा जे संस्था चलयतात बरोबर. तांचे कडल्यान जें कितें अपेक्षीत आसा हय. तशें दिसना. आनी ताजें कारण म्हजे नदरेन 2-3 कारणां आसा. हय. एक कारण कांय जाणांक सरकार विकती घेता. विकती घेता म्हणजे कशें, एक दर्या एक संस्था आसा, हय. असंस्था. हय. असंस्थेक सरकार भरपूर ग्रँट दिता, अनुदान दिता. बरोबर. म्हणटकच त्या संस्थेंतले पदाधिकारी कितें करतात की बाबरे जर सरकाराचे आड कितेंय उलयलो, हय. म्हणजे त्या अनुदानाक कितेंय बाधा येतली काय कितें, ह्या भंयान उलयना. इतलेंच न्ही, हांवें इतलें पसून म्हाका वायट दिसलां की कोंकणीचे विरुद्ध जाता. हय. म्हणजे किंवा सरकारा कडल्यान जें घडूंक जाय तें घडना. हय. जरी आतां राजभास संचालनालय हय. म्हजे दृश्टीन फेल जालां कंप्लिटली. पूण तें फेल जालां म्हणून हांव सांगता कित्याक म्हाका कोणाचें भंय ना बरोबर. आनी म्हाका कोणा कडल्यान कसली अपेक्षाय ना. बरोबर. पूण जें आमच्या संस्थांनी सांगूंक जाय आशिल्लें त्यो संस्था उलयनात. आनी उलयनात ताजें एक कारण हें खंयचें अनुदान. बरोबर. आतां व्यक्ती साहित्यिकां मदीं अजून थोडे खूब थोडे म्हणजे एका हाताच्या बोटार मेजपासारके म्हणुया इतले लोक उलयतात स्पश्टपणान आपली मतां, कितें आसात ती. पूण चडशे लोक उलयनात. ताजेंय कारण स्वार्थ. आनी तो स्वार्थ कसलो की सरकारा कडेन वायटपण नाका. सरकारा कडेन वायटपण केलें जाल्यार पुरस्कारा वेळार म्हाका भायर दवरतले, आनी कसले तरी कितेंय दिवपाचे वेळार भायर दवरतले, अमूक कमिटींत घालपाचे वेळार तुजें नांव कुशीन पडटलें. म्हणटकीर हो पर्सनल स्वार्थ, इनसेक्युरिटी पर्सनल, हय, ती आड येता आनी ताका लागून तो उलयच ना, मागीर कांयच उलयना. साहित्यीक वर्ग सध्या डेड जाल्ले भशेन जाला. बरोबर. आनी जें बरोबर न्हय. लोकशायेंत म्हजे दृश्टीन प्रत्येक नागरिकान उलोवंक जाय. बरोबर. साहित्यिकच न्ही, दुसऱ्यांनीय उलोवंक जाय. पूण साहित्यिका कडेन एक मांडपाची एक वैचारीक वर्ग म्हणून पळयतात. हय, ताका एक कसलोय विशय लोकां मुखार साहित्याच्या मार्फतीन किंवा अन्य मार्गान मांडपाची एक कला आसता. बरोबर. त्या कलेचो उपयोग करून ताणें हें करूंक जाय, ताजे कडल्यान ती अपेक्षा आसा. पूण जें घडना हें इल्लेशें खंतीचें कारण. सो ही 2 मुखेल कारणां म्हणटात तुमी. एक अनुदान बंद जावपाचो भंय, आनी दुसरो पर्सनल गेन आसता ती स्टॉप जायत म्हणून. म्हणजे म्हजे कितें जे प्रॉस्पेक्ट आसात जे सरकारा कडल्यान साध्य जावपाचे, तांकां बाधा येता ह्या भंयानूच येतलीच अशी ना. फुडलो विशय ह्या भंयानूच पयलीं ह्या भंयानूच सगळे तोंड गप्प करून उबे रावतात. हें लोकशायेंत बरोबर न्हय आनी हें मारक, हें खूब मारक. हो जसो विशय आसा सर, तसो एक म्हत्वाचो विशय आसा गोंयच्या जमनींचे बद्दल, की जमनी ज्यो आसात त्यो सद्या भरमसाट तेंची कन्वर्जनां जावप, मागीर जमनी ह्यो भायल्यांक विकप, ते म्हूण आमीच विकतात गोंयकार. दुसरो, सरकार हे व्हडले व्हडले प्रकल्प हांगासर हाडटा, ते गोंयाचेर लादता, लोकांचे विचार कांय करिना. आनी ह्या सगळ्यांतल्यान जन्माक आयली ती इनाफ इज इनाफ ही चळवळ सद्या सुरू आसा. सो तुमी ह्या विशया कडेन कशें पळयतात, ह्या चळवळी कडेन कशें पळयतात, आनी ती चळवळ तांचो जो हेतू आसा तो साध्य करपाच्या दिशेन तांचें मार्गक्रमण चालू आसा काय तातूंत बदल जाय? ह्या चळवळीचो हांव एक वांटो आसा. आनी घडये तुमकां खबर आसतलें की कॅसिनोच्या संबंदान जें रीट पेटिशन पणजी खंडपिठांत आसा तातूंतलो एक पेटिशनर हांव आसा.
म्हजे नदरेन इनफ इज इनफ हं, ही काय खूब फाटली संघटना न्हय, बरोबर. हालींची त्या मानान. हय हय. तें लक्षांत घेतलें जाल्यार हं. तिणें आपले विशीं एक लोकां मदीं विश्वास निर्माण केला, हं, कळ्ळें न्ही. हं, आनी तो विश्वास निर्माण केल्ल्यान हं. तांकां लोकवशता मेळूंक लागल्या. लागल्या. बरोबर. दुसरें ते फक्तच सभा घेतल्यो आनी भाशणां केलीं इतल्यारच रावंक ना संघटना. तेंय बरें केलां. हं, हं, कित्याक कितलेशे उपाय आसतात. हं. एक आवाज काडपाचो उपाय, एक सरकाराचेर दबाव हाडपाचो चळवळीच्या मार्गान उपाय, बरोबर. आनी एक उपाय कायद्याचो आसता. कायद्याचो असतो. बरोबर. म्हणटकच तांणी ह्या दोनूय उपायांचो उपयोग केला. बरोबर. आनीक म्हाका दिसता की ह्याच रितीन जर ती फुडें गेली संघटना हं, जाल्यार तेजे विशीं खुबश्यो अपेक्षा आमच्यांनी बाळगूं येतात आनीक खुबशें कामय बी जावन पडूं येता. हं, हं, म्हणजे बरें काम. हं. वो जें चूक जावंक वता तें आडावंक जाता बरोबर. आनी जें बरें जावंक जाय तें बरें घडोवन हाडूंक जाता. बरोबर. हे दोनूय मार्ग सातत्यान ती चळवळ संघटना चल्ली चल्ली जाल्यार. जाल्यार पूण तुमी म्हणटा तशें खंयच्याय चळवळी कडेन तयार जावपा जाय पयलीं तो विश्वास. तो विश्वास विश्वास जाय. जाला. इनफ इज तो इनफ इनफ इज इनफ ह्या चळवळी संघटने विशीं अजून तरी तो विश्वास आसा. आसा. दुसरी एक बरी गजाल कितें अजून हय जर लोकांक दिसलें फाल्यां हय की हे जे कोण भितर काम करतात हय. ते लोक राजकीय स्वार्था अपेक्षेन किंवा स्वार्था खातीर करतात वावुरतात, म्हणून हय. तो विश्वास वतलो. वतलो. बरोबर. पूण जो मेरेन ते लोक ते आपल्याला त्या उद्दिश्टाचेर स्पश्ट आसात हं, आनी राजकारण कुशीन दवरतात तो मेरेन लोकांचो विश्वास उरतलो, घडये वाडत वतलो. वाडत वतलो. सो तुमी म्हणटात की हें पथ्य ह्या चळवळीन किंवा ह्या संघटनेन पाळपा जाय की राजकीय स्वार्थ कुशीक दवरपा जाय, ताचो इल्लो सुद्धा वास लोकांक येवपा जायना. ओके. आनी जें उद्दिश्ट आसा तें उद्दिश्ट दोळे मुखार दवरून त्या दिशेन काम करपाचें. काम कर. म्हणजे थंय कॉन्सन्ट्रेट करपाचें आनी बाकीचे विशय कुशीन दवरपाचे. तर म्हजे नदरेन कांय गजाली हाडावंक शक्य जातल्यो. बरोबर. आतां तुमी सुरवात केली त्या प्रमाणे गोंयची वाट लागत चल्ल्या. हय हांवें म्हणिल्लें पयलीं की भारतीय जनता पार्टीचो एक दोश असो हं, की ते सत्ता मेळोवपा खातीर सगळे उपाय वापरतात. साम दम दंड भेद सगळें वापरतात. पूण एक फावटी सत्ता हातांत येतकच मागीर राजभार कारभार करपाक उणें पडटात. हं, हं. आनी उणें पडटात इतलेंच न्हय, ते सत्तेचो उपयोग आपल्या स्वार्था खातीर वापरतात. हं, हें दिसून आयलां. हं. हें केंद्रांतूय दिसून आयलां आनी राज्यांनीय दिसून आयलां. हं, आनी गोंयांतूय तें आमकां आतां सामकें दोळे मुखार स्पश्ट दिसता. हं. फाटलीं कांय वर्सां दिसत आयलां हं, की सत्तेचो उपयोग आपल्याक कसो फायदो जायत हं. त्या प्रमाणे करपाचो. बरोबर. म्हणटकच थंय जमनी विकप दुसऱ्यांक वो दुसरी खंयच्याय दृश्टीन मेगा प्रकल्प किंवा हें हाडून भायल्या लोकांक हांगा हाडून तातूंतय अर्थकारण आसा वयर ते सकयल पर्यंत. डेफिनेटली हय. अर्थकारणूच न्ही. हांव डायरेक्ट शब्द वापरन भ्रश्टाचार म्हणून. हं, कळ्ळें न्ही. अर्थकारण हें सोफिस्टिकेटेड उतर अशें धरया. हांव म्हणटा की हातूंत स्वार्थ आनी स्वार्था बरोबर भ्रश्टाचार आसा. ओके. हं, आनी भ्रश्टाचार आशिल्ल्यान तें थंय गोंयचो विचार उरना, गोंयच्या फुडाराचो विचार उरना, सगळें गोंयच्या बुलडोज जाता. लोकांचो विचार उरना बरोबर. आनी तें एका एका मार्गान वता. बरोबर. आतां एक सादी इल्लीशी देख घेता. हय. डेल्टीनचो जो कॅसिनो मांडवीत आसा आनी जाचे विशीं रीट पेटिशन आसा हय. तो 72 मनशांच्या कॅपेसिटीचो. हय. ते हाडूंक सोदतात आनी जाका सरकारान कांय खात्यांनी एप्रुवल्स दिल्यात. हं, कळ्ळें न्ही. हें म्हत्वाचें. एप्रुवल्स दिल्यात सर्वे बिर्वे कांय करनासतना हं. तो 2000 कॅपेसिटीचो. आनी 2000 आनी 72 हें जर लक्षांत घेतलें ताजो अर्थ असो जाता की 27 पटींनी मोठो कॅसिनो. बरोबर. किंवा एका 72 लोकांच्या कॅसिनो जाग्यार 27-72 कोटींचे कॅसिनो मांडवीत येवंक दितात. म्हणजे आमी अशें म्हणपाक शकता की रिप्लेसमेंट म्हणून दाखोवन हय. सरकार ही येदी व्हडली बोड हाडटा
ती जर आमी डिवायड केल्ली दरा जाल्यार थंय कमीत कमी 27 कसिनो जावपाचे. हें ताजें सादें उदाहरण, हें गणित. हें गणित, सादें गणित. म्हणजे मांडवी आमची सामकी भरून भरून वचपाची. वचपाची. सो तें सगळें ते एकाच कसिनोन हाडपाक सोदतात. सारकें सारकें. आनी ताका लागून मागीर मांडवीच्या उदकाची क्वॉलिटी कितें जातली, ताजो परिणाम भलायकेचेर कितें जातलो, नुस्त्याचेर कितें जातलो, हाजो अजिबात विचार करूंक ना. म्हणूनच हांव म्हणटा की विचार जाता तो फकत स्वार्थाचो. सत्तेचो उपेग म्हजो स्वार्थ वाडोवपाक किंवा म्हजी ग्रेस्तकाय वाडोवपाक कसो करचो, इतलोच विचारान आयचें सरकार चलता. आनी ताका लागून हे तरेक तरांचे प्रश्न, तरेक तरांचे एकच न्ही. आतां पळयात कितले कडेन सरकाराक फाटीं सरचें पडलें तें. बरोबर. IITच्या बाबतींत 2-3 कडेन फाटीं सरचें पडलें. चिमला फाटीं सरचें पडलें. बरोबर. आनी खंय कायदो भुमिपुत्र केलो तो कुसोवचो पडलो. पास जाल्लो कायदो. हें म्हाका भारताच्या इतिहासांत पसून अशें घडलां जाल्यार खबर ना. गोंयच्या इतिहासांत तर घडूंकच ना. एक फावटी कायदो पास जाता, बिलां कुसयल्यात. बिलां कुसयल्यात ती हांव जाणा. कायदो पास जातकच तो असो कुसयला, ही गजाल पयलींच गोंयांत घडल्या. आनी हें कित्याक लागून घडटा तर तें करतना दोळे मुखार दवरला तो स्वार्थ आनी चुकीच्यो गजाली. बरोबर. सो सर, आमी सुरवात ज्या मुद्द्या वयल्यान केल्ली ते सगळी भासाभास करून आमी परत त्या मुद्द्यार तो कशें सगळें संबंदीत आसा हें तुमी परतून एकदां सांगलें. सो म्हाका दिसता आमी ह्या संवादांतल्यान तुमचे जे कितें विचार आसा किंवा हें जें कितें चल्लां हाचे बद्दल स्पश्ट मत तुमी उक्तायलें. आमचे व्ह्युअर्सूय ह्या सगळ्या मतांचो अभ्यास करतले, ते जाणून घेतले. तुमी जे मुद्दे मांडल्या ताचो विचार गंभीरतायेन ते करतले अशी आमी आस्त बाळगुया. आनी तुमी वेळ दिलो आनी हो संवाद आयज आमी हांगासर घडोवन हाडलो ते खातीर तुमचे आमच्या चॅनला वतीन, आमच्या व्ह्युअर्सा वतीन देव बरें करूं म्हणटा. हांवूय तुमचें बरें मागतां. आनी एकच अपील तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन करूंक सोदतां की लोकशायेंत नागरीक मोनो रावलो जाल्यार ती लोकशाय सारकी चलना. लोकशाय सारकी चलतली आनी लोकशायेंतलें सरकार लोकां खातीर सारकें वावुरतलें जाल्यार नागरिकान उलोवंक जाय, वोकल जावंक जाय, एक्टीव जावंक जाय. जें वायट तें आडावपाचो प्रयत्न करूंक जाय, जें बरें तें फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करूंक जाय. हें करपाक जर नागरीक फेल जाले जाल्यार आमची लोकशाही बी निर्फळ जावंक पडटली. हे खातीर गोंयकारांनी आजूच जागृत जावपाची गरज आसा. सर, तुमी वेळ दिलो आनी ही भासाभास केली त्या खातीर आमच्या चॅनला वतीन, आमच्या व्ह्युअर्सा वतीन तुमचें देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी हांगाच थांबता. हांवूय तुमकां बरें मागतां. सो तुमी पळयता रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The voice for Coin.